नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परब टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। मलकर्णे पंचायत क्षेत्रांतल्या दोंगराक लागलो उजो, व्हडा प्रमाणात जालें लुकसाण। उजो पालोवपी दळ पावले घडणूक थळाचेर, उजो नियंत्रणात हाडपाचे करतात यत्न। कला अकादमीचें काम सामकें ना हें परतून जालें सिद्ध। आतां तरी करात दोळे उक्ते, गोंयच्या कलाकारांचें सरकाराक आवाहन। सोनारवाडो सांतिमळ राया खून प्रकरणात फरार आशिल्ल्या दोगा दुबावितांक पुलिसांनी काडले सोदून। राया वाठारांत भाड्याच्या कुडीत रावपी साथीदाराचो खून करून काडिल्लो पळ चवकशी चालू। उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक मेळटलो फायर रिस्क अलावन्स। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची घोशणा। परवरे आंबेडकर भवना खातीर 2,140 चौखण मीटर जमीन केला सुपूर्द। भवन उबारपाक 10 कोटी रुपया केला मंजूर। फुडल्या 6 म्हयन्यांत घालतले आंबेडकर भवनाचो बुनियादी फातर, मुखेलमंत्र्यांची म्हायती। गोंयभर मनायली भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची 134वी जयंती। आंबेडकर हांचे विचार आचरणांत हाडचो असो मानेस्तांनी मारलो उलो। आनी आतां खबरो विस्तारांत। अभिनेते शरद पोंक्षे हांच्या पुरुष ह्या नाटका वेळार कला अकादमींतल्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतल्यो लायटी अचकीत बंद पडिल्ल्यो। ह्या प्रकाराचेर पत्रकारांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची प्रतिक्रिया जाणून घेवपाचो यत्न केलो। अभिनेते शरद पोंक्षे हांच्या पुरुष ह्या नाटका वेळार कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतल्यो लायटी अचकीत बंद पडिल्ल्यो। ह्या प्रकाराक लागून येद्या व्हडल्या कलाकाराक प्रेक्षकांची माफी मागची पडिल्ली। आपूण तुमची माफी मागता, 10 मिनटां पडदो पडटा आनी परते नाटक सुरू करता अशें शरद पोंक्षे हांकां प्रेक्षकांक सांगचें पडिल्लें। नाटका उपरांत अभिनेते शरद पोंक्षे हांणी कला अकादमीच्या कारभाराचेर खर टिका केल्ली। ह्या प्रकाराचेर पत्रकारांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची प्रतिक्रिया जाणून घेवपाचो यत्न केलो। व्हेरी डिफिकल्ट नाही सर। हो जरा माहिती आहे, एक 10 मिनिटं काहीतरी प्रकारचे 10 मिनिटं लागणार आहेत, तर क्षमा करा आम्हाला प्लीज। आमच्या हातात काही नाही, कारण हे असंच बसण्यापेक्षा एक पडदा टाकतो, 10 मिनिटांनी परत 4 वाजता आधीपासून सुरू करतो। पडदा टाक बसला आहे, त्याच्याकडून पैसे घ्यायला सर, आज नाटक जेव्हा सुरू होतं तेव्हा काही अडचणी आल्या, काही लाईट्सचे प्रॉब्लेम्स आले। ते आता कसं आहे ना, एवढं सुंदर नाट्यगृह बांधलंय तर ते मेंटेन करणं या इथल्या हे ज्यांच्या अंडर येतं त्या संस्थेचं काम आहे, पण ते करतच नाहीत। त्याला काय करायचं? केवढा मोठा रसभंग झाला पहिला प्रयोग, पहिला अंकामध्ये आम्ही थांबून प्रयत्न केला, त्याच्याने काही होईना, शेवटी पडदा पाडावा लागला। हे फार चांगलं नाही ना लक्षण। एवढं सुंदर नाट्यगृह आहे, त्याला साधं मेंटेन नाही करता येत आपल्याला। ते मेंटेन केलं पाहिजे ना, तरच रसिक येत राहणार, नाटकं चांगली होत राहणार। असंच जर घाणेरडं राहिलं तर हळूहळू माणसं बंद होतील यायची। इथे आता कपडेपटामध्ये हे अशा दांड्या पाहिजेत। हे बघा, हा अख्खा AC गळतोय, आम्ही ते खाली ठेवलं, बर्फ खाली पडत होता। हे सगळं कोण बघणार आहे? आम्ही येतो 4-5 तासांसाठी मुंबईवरनं, प्रयोग करून निघून जातो। हे बघायला पाहिजे ना। इथलं प्रशासन, या नाट्यगृहाचा जो व्यवस्थापक आहे त्यांनी स्वतः जातीने लक्ष रोजच्या रोज घातलं पाहिजे। प्रत्येक प्रयोग संपल्यानंतर प्रयोगाच्या आधीची कंडिशन आणि संपल्यानंतर त्या नाटकवाल्यांनी काय तोडले फोडले, ज्यांनी कोणी इथला कार्यक्रम केलाय त्या कार्यक्रम कोणी केला,
आता आपण गाडी सर्व्हिसिंगला देतो, गाडीचे फोटो काढतात, दाखवतात ना, हा स्क्रॅच आधीपासून आलेला आहे सांगतात की नाही. तसं नाट्यगृहाचं व्हायला पाहिजे ना. तुम्ही नाट्यगृह ताब्यात देताना दाखवायला पाहिजे इथे 12 बल्ब आहेत, हे AC चांगलं आहे. तुम्ही करून गेल्यावर AC बिघडलं, तुम्ही गेल्यावर 12तले 4 बल्ब गायब झाले, मग त्यांना ब्लेम करता आलं. असं सगळं व्हायला पाहिजे ना. व्यवस्थापकाची जबाबदारी कोण आहे की नाही ते व्यवस्थापक? व्यवस्थापक पाहिजे की नाट्यगृहाला, आणि त्याची ड्युटी असते. तेथे 4 माणसं नोकरीला असतात, त्यांना पगार देतात ना गव्हर्नमेंट. ते पगार कसला घेतात मग? किती मोठा रसभंग झाला, रसिक आपले चांगले आहेत म्हणून सहन करतात. काही जण चिडून म्हणाले नकोच आम्हाला ते पैसे परत द्या, आम्ही जातो परत. काय असं कधीतरी होऊ शकतं ना, माणूस आहे शेवटी तो. काल ज्येष्ठ कलाकार शरद पोंक्षन मला मेंटेनन्सची गरज आहे म्हणून ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. भारतीय तटरक्षक दळान गुजरात STSच्या सहकार्यान 12 ते 13 एप्रिल ह्या मजगती केल्ल्या कारवायेत गुजरात दर्यादेग लागसर सुमार 1,800 कोटी रुपया मोलाची 300 किलो घोवळी वखदां जप्त केली. भारतात घोळे वखदां तस्करी प्रकरणांनी बरीच वाढ जाल्ली आसा. वेगवेगळ्या स्रोतांतल्यान घोळे वखदांची तस्करी करपाचो यत्न चालूच आसता. अशा एका कारवायेत भारतीय तटरक्षक दळान गुजरात ATSच्या सहकार्यान 12-13 एप्रिल मजगती गुजरात दर्यादेग लागसार सुमार 1,800 कोटी रुपया मोलाची 300 किलो घोळे वखदां जप्त केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण भारतीय तटरक्षक दळाक पळयना फुडें तस्करांनी सगळो माल दर्यांत उडोवन पळ काडपाचो यत्न केलो. मात तांणी आंतरराष्ट्रीय उदकाची शीम हुपिल्ल्यान भारतीय तटरक्षक दळाक फाटलाव थांबोवचो पडलो. मजगतीं दर्यांत उडयल्लो सगळो माल काडून ताब्यात घेतला. कारवाय ऑपरेशन सागर मंथन ह्या विशेष मोहिमे अंतर्गत केल्ली आसा. ही मोहीम भारताच्या दर्यांतल्यान जावपी घोळे वखदांची तस्करीचेर आळो हाडपा खातीर सुरू केल्ली. ह्या सगळ्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयभर भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची 134वी जयंती व्हडा उमेदीन मनयली. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांचे विचार आचरणांत हाडचे असो उलो मानेस्तांनी ह्या वेळार मारिल्लो आसा. मानेस्तांनी फुलाहार घालून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांकां अभिवादन केलें.
अणजुणा कुंभारवाड्यावयल्या भेणयेच्या झाडाक उजो लागलो. ही घडणूक आयतारा सांजेच्या 6:30 वरांचेर घडली. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळाचेर वचून उजो नियंत्रणात हाडलो. सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी, मात भेणयेचें झाड लासून काबार जाल्ल्यान तें केन्नाय पडपाक शकता अशी माहिती उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी ज्ञानेश्वर सावंत हाणें दिली. आमकां 6:20 सांजची इविनींग सारके कातरे म्हणजे रातचे 3 सांजे वेळार अशें कॉल आयला आनी ताका विचारलें की गाडी येवंक शकता व्हडली ना म्हणून नॅरो रोड आसा. सो नॅरो रोड आसा म्हणटकीर आमची क्वीक रिस्पॉन्स येवन धाकटी गाडी घेतली आनी आमी हांगा आयल्या कुमारवाडो अंजुना. सो हांगा पावता पळयता जाल्यार मून इतलें पेट्टालें की ताका आनी चान्सीसच नासलो. वारो आसलो भरपूर, ओपन एरिया आनी पोंच्यान फुटपाथ रोड्स. सो इमिडिएट फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केला आणि आता म्हणजे साधारण 1.5 वरानंतर आता ते उजो अंडर कंट्रोल आयला. एंटायर उजो सगळो एस्टिब्लिश केल्लो आसा. झाड म्हणजे भेणी ही म्हाका दिसता जवळ 3-4 पिढी आसली. भेणी खूब अफाट मोठी, आम्यापेक्षा मोठी म्हणटा तशी. आनी ती भेणी कंप्लीट सकयल जी पेट्टाली ते वयर ताका सारके क्लिमीज येतालो. उजो सायडीक जर आमी ऑब्जर्व जर केला, नोटिफायड केला जाल्यार आमकां सायड गार्बेज दिसली. कारण रोड आसा कारण लोक म्हाका दिसता पब्लीक बी येता वयता ते गार्बेज उडयता आसली काय तरी स्टोर जाल्या कारण तांणी ते उजो वता आनी तो उजो वचोन भेणयेच्या मुनाक लागलो. आमकां पाणी पावोंक ना पूण सायडीचो रेजिडेन्शियल आसलो आमकां तेणी बरो आमकां बऱ्यापैकी सपोर्ट केलो. आमकां खूब हेल्प केलो आनी त्यांनी जवळ जवळ 2-3 टँक आमकां उदक सप्लाय केलें. ताका लागून आमकां कंटिन्युअसली फायर फायटींग ते आमकां अंडर कंट्रोल जालें. झाड म्हणजे अर्दी सायड झाडाची गेल्ली आसा आनी ताका ओनर आसा. सो आय इन्स्ट्रक्टेड दॅट पर्सन्स की हे झाडां तुमी प्रोसिजर कितें आहा तुमी फॉलो करा. कला अकादमीचें काम सामकें जावंक ना हें काल परतून एक फावट सिद्ध जालें. आमच्या कलाकारांचें तुमी आयकलें ना. आतां शरद पोंक्षे हो राष्ट्रीय किर्तीचो कलाकार गोंयां येवन कला अकादमीच्या दर्ज्याचेर उलयता. ताचे तरी काना मनार घेयात अशें आवाहन गोंयच्या कलाकारांनी सरकाराक केलां. कला अकादमीचें काम सामकें जावंक ना हें परतून एक फावट सिद्ध जालां. आमी सांगून थकले पूण तुमी आमचे काना मनार घेवंक ना. आता शरद पोंक्षे सारकिल्या कलाकारान गोंयां येवन कला अकादमीच्या दर्ज्याचेर उलयल्यान गोंयची लज गेल्या. आता तरी दोळे उक्ते करात अशें आवाहन गोंयच्या कलाकारांनी सरकाराक केलां. अभिनेते शरद पोंक्षे हांच्या पुरुष ह्या नाटका वेळार कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतल्यो लायटी अचकीत बंद पडिल्ल्यो. नाटका उपरांत अभिनेते शरद पोंक्षे हांणी कला अकादमीच्या कारभाराचेर खर टिका केल्ली. हे फाटभुंयेर हे कलाकार उलयले. आयकात तांचें म्हणणें. कला अकादमी काल एक कांड घडले. शरद पोंक्षे नावाचो महाराष्ट्रातलो मोठो व्हडलो अभिनेतो काल नाटक करता आसतना लायटी ज्यो कोटींनी मोडून ज्यो डिजिटल लायटी घातल्या त्याने आपलो प्रताप दाखयलो. लायट चालू आसतना फ्लिकर जावपाक लागली आनी अक्षरशः नाटक बंद दवरचें पडलें. शरद पोंक्षे माफी मागली. आता माफी ताणें कित्याक मागली खबर ना कारण ही चूक तांची नाशिल्ली, ही चूक कला अकादमीची. आनी ही कला अकादमीची चूक आमी जेन्नाच्यान ही कला अकादमी सारकी केल्या तेन्नाच्यान आमी दाखयत आसा. आमी कलाकार आमी थंय नाटकां केली, पळयलें आनी थिएटर पळोवन सांगलें की नाटकाची लायट सारकी ना, स्टेजीच्यो फळयो सारक्यो ना, एकॉस्टीक सारकें ना, सावंड सिस्टम सारकी ना. म्हणून हे सरकार आसा ते काना मनार घेनासतना म्हणजे ते कान आसून भेड्डे जाल्ले हे सरकार. शेवटी तांणी एक कमिटी घडयली. कला राखण मांडन नावाची आमी संस्था घडयली. आवाज करतकीर कमिटी घडयली आनी ती कमिटी फाटलो कितलो तेंप जाले आतां तांणी केल्या पूण ताच्यो मिटींग्स जाता कितें खबर ना. पूण कला अकादमीचो डेव्हलपमेंट किंवा जे सारकें करपाक जाय आशिल्लें ताचें अजिबात नांव घेयना. आज शरद पोंक्षे सारक्या नामवंत राष्ट्रीय किर्तीचो मनीस आयलो आनी ताणें लज आमची वाऱ्यार घातली. हो व्हिडिओ हांव दामू नायकाक लागून करता. हो व्हिडिओ हांव प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसा ताका लागून करता. कारण गोविंद गावडे हे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा ताका तरी कला अकादमीक कांयच जालें अशें दिसत ना आनी तो आपल्याच धुंदेन वावुरता. पूण तुमी तरी निदान ह्या कलाकारांचें गोंयच्या रसीक प्रेक्षकांचें म्हणणें मानून घेया की ती कला अकादमी सारकी ना. ते काल परत एक फावट प्रूव्ह जालें. आता आनी कोणें सांगपाचें उरलां तुमकां? कितलें धापून दवरलें म्हणजे दीस उजवाडपाचो कोंबडो धापून दवरलो म्हणजे दीस उजवाडपाचो रावतलो अशेंली गजाल न्ही. मागीर आतां तांकां जेन्ना भायल्या लोकांनी येवन सांगलें तें आमी जेन्ना सांगताले तेन्ना आमकां पिशेन काडपाचो प्रयत्न जो जातालो पळय तेजें उत्तर काल मेळ्ळें आसा. आनी लज ही जालीच न्ही. शेवटी कितें आसता, शेवटी लज जाता ती गोंयांक खातीर जाता. हेजेर मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणल्यार आतां गांभीर्यान विचार करपाक जाय. आनी हे फुडें जर आनीक तशें जालें आनी बरें आतां पावस येवपाचो आसा.
पावसान कितें जातलें अजून कोण प्रेडिक्ट करूंक शकना की गेल्या पावसान आमकां भरपूर त्रास जाल्ले आनी ते मागीर धांपपाचो प्रयत्न केले खंय तरी ताका बेश्टे सिमेंटींग करपाचो प्रयत्न केलो हें सगळें जाल्लें आसा तातूंत बरें म्हणजे कला अकादमीच्या दिनानाथ कला मंदिराच्या वयर जी AC बसयल्ली आसा पळय न्ही ती काडचीच पडटली थंयची ती चुकीची आसा तें डिसिजन कोणी घेतलां आनी कित्याक घेतलां हें आमकां खबर ना आमी पयलींच्यान आमी तें डिमांड करत आसा कारण तो एक व्हायब्रेशन येता तो आवाज येता गुरगुर गुरगुर गुर आवाज चालूच आसता लोक तो लक्षात घेना तितले पूण ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा हे फुडें मॅटर करतल्यो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सोनारवाडो सांतिमळ राया खून प्रकरणात फरार आशिल्ल्या दोगा दुबावितांक पुलिसांनी 12 वरां भितर सोदून काडले. राया वाठारांत भाड्याच्या कुडीत रावपी साथीदाराचो खून करून दोगांनी पळ काडिल्लो. पळयात पुराय बातमी. सोनारवाडो सांतिमळ राया वाठारांत जाल्ले खून प्रकरणात मायणा कुट्टरी पुलिशेन दोगांय दुबावितांक धरले. खगेश्वर साबर हो ओडिशाचो नागरीक आपल्या 2 साथीदारां वांगडा राया एका भाड्याचे कुडीत रावतालो. कसल्या तरी कारणाक लागून तांचे मदीं जाल्ल्या वादात ह्या दोगांयनी ताका जिवेशी मारून पळ काडिल्लो. उपरांत पुलिसांनी सोद मोहीम राबोवन वट्ट 12 वरां भितर ह्या दोगांय दुबावितांक धरले. सशिबन मांची आनी रबी मांजी अशी अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां आसात. गोंया भायर वचपाच्या तयारेक आसतना एकल्याक मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर जाल्यार दुसऱ्याक बांबोळे सावन धरपाक मायणा कुट्टरी पुलिसांक येवश आयले. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी पुलीस निरीक्षक अरुण गांवस हांच्या नेतृत्वाखाला सुरू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. कर्नाटकाच्या श्री क्षेत्र कडगंजी साईमदेव दत्त देवळांतल्या श्री दत्त महाराजांच्यो करुणा पादुकांचें आगमन 17 एप्रिलाक गोंयांत जावपाचें आसा. श्री दत्त महाराजांच्यो ह्यो पादुका तळेबांद आके मडगांवच्या श्री साईबाबा देवळांत हाडपाच्यो आसात. तेन्ना सगळ्या भक्तांनी ह्या सुवाळ्यात वांटेकार जावन आशिर्वाद घेवन आयोजीत केल्ल्या धार्मीक विधीचो लाव घेवचो अशें आवाहन साईश राज्याध्यक्ष हाणें केलां. मजगती पादुकांच्या आगमन सुवाळ्याक आमदार दिगंबर कामत उपस्थित आसतले अशें राज्याध्यक्ष हाणें कळीत केलां. आज एक मडगांवकाराक आनी एक सुवर्ण संधी आयिल्ली आसा. जे जगप्रख्यात जाका आमी वेदतुल्य अशें गुरुचरित्र जे जाग्यार बरयलें अशें कर्नाटकाच्या कडगंजी हांगसरल्यान दत्त महाराजांच्यो करुणा पादुका मडगांव शहरांत येता त्या 17 तारखेक आगमन जाता. जेन्ना आमचो 7 दिसाचो महोत्सव जालो त्याच वेळाचेर आमकां श्री क्षेत्र कडगंजी साईमदेव दत्त मंदिर हांच्यान मॅसेज आयली की आमी महाराजांच्यो दत्त महाराजांच्यो करुणा पादुका ज्यो पादुका नरसिंह सरस्वती स्वामी महाराजांनी सायमदेव हांकां ज्यो दिल्ल्यो त्यो पादुका आज येता त्या 17 तारखेक मडगांव शहरान आगमन जाता. 17 तारखेक सकाळी 8:30 ताजें आगमन पांडवकोपेला कडेन जातलें. थंयच्यान त्यो मिरवणुकीन पादुका साईबाबा मंदिर तळेबांद हांगा येतल्यो. हांगा येतकर हांगा सामुहीक ताजेर महाअभिशेक जातलो आनी जशें विविध दत्त क्षेत्राचेर जश्यो विविध अभिशेक जाता पंचामृत आसूं मागीर आमचे भस्म आसूं सुवर्ण उदक आसूं हातूंत महाअभिशेक जातलो. सकाळी 9 ते 11 पर्यंत भक्तांक विनंती करता की ह्या पादुकाक तुमी अभिशेकाक घेवचें. सगळ्या लोकांक ह्या अभिशेक करपाची संदी मेळटली. ताचे खातीर सवळ्यांनी येवन तो अभिशेक तुमी करूं शकतात. त्यानंतर 12 वरांचेर महापुजा जातली. 12:30 वरांचेर 17 तारखेक महाआरती जातली. ताचे नंतर 1 ते 3 पर्यंत सर्व भक्तां खातीर महाप्रसाद महानैवेद्य दत्त महाराजांचो जातलो. सांजचे 4 ते 7 पर्यंत सत्संग आणि नामजप जातलो. 7:30 वरांचेर बाबांची गुरुवार असल्यामुळे त्या दीस पालखीची पुजा जातली. 8 वरांचेर पालखी मिरवणूक जातली आणि 8:30 वरांचेर बाबांची महाआरती जातली आणि ताचे नंतर अल्पोहार जातलो. जो 17 तारखेक श्री क्षेत्र कडगंजी सायमदेव दत्त मंदिर जे कर्नाटकान आसा आनी ज्या जाग्याचेर जे पवित्र अशें गुरुचरित्र बरयलां त्या स्थाना वयल्यान गोंयान आनी मडगांव दामबाबाच्या स्थळान दत्त महाराजांच्या पादुकाचें आगमन जाता. सगळ्या भक्तांक विनंती करता की जो महासोहळा 17 एप्रिलाक बेरेस्तारा जातलो येता त्या बेरेस्तारा जातलो आनी जो महाअभिशेक जातलो हाका सगळ्या भक्तांनी हाचो लाभ घेवचो. कारण एक सुवर्ण संधी आमकां दत्त पादुका सामुहीक अभिशेक आनी दत्त पादुका समितीन दिल्ले आसा. हाचे खातीर कडगंजीच्यान येवपी सायमदेव जे दत्त मंदिर आसा हाजे आमी खूब आभारी आसा. सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की जे दत्त पादुका आगमन सोहळा जो 17 तारखेक जातलो ताका सगळ्यांनी उपस्थित रावचें. जो स्वागत सोहळा दत्त पादुकाचो पांडवकोपेला कडेन जातलो त्या स्वागत सोहळ्याक
गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री मडगावचे लाडके आमदार दिगंबरजी कामत उपस्थित असतले. ताजेच बरोबर मडगावचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आणि हेड नगरसेवक आणि मडगावचे नागरिक सकाळी 9 वरांचेर जे पांडव कपेला कडेन जे स्वागत जातलें ताका उपस्थित असतले. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक आतां फायर रिस्क अलावन्स मेळटलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान तशी घोशणा केला. ह्या आर्थीक वर्सा सावन उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक हो अलावन्स मेळटलो. बिल्डिंगेचे बांदकाम आनी उद्देगांनी उजो सुरक्षा प्रमाणपत्र घेवपाकूच जाय ही छळणूक नासून सुरक्षा आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. उजो पालोवपी दळाच्या मुख्यालयांत आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय उजो पालोवप सेवा दीस कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयताले. आमकां बरेचशे फावटी पब्लीक सेफ्टीच्या बाबतींत लोकांक दिसता जेन्ना आमी फायर फायटीच्या बाबतींत जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती पळोवपा खातीर वेळच्या वेळी बिल्डिंग्स कंप्लिशनच्या वेळार आसतले, इंडस्ट्रियल कंप्लिशनच्या वेळार आसतले. आमी सांगता की ऑल द प्रिकॉशन्स फायर सेफ्टीची तुमी घेवपाक जाय. बट बरेचशे फावटी लोकांक ती हॅरेसमेंट अशें दिसता. इट इज हॅरेसमेंट न्ही तर इंडस्ट्रियल सेफ्टी आनी पब्लीक सेफ्टी घेतलेली खातीर घेवपी अशा पद्दतीची प्रिकॉशन्स आसता. म्हणजे सगळ्या गोंयच्या जनतेक आनी गोंयांतल्या इंडस्ट्रियलिस्टांक आव्हान आसा की इन फ्युचर अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून आमी पयलींच प्रिकॉशन्स घेवप ही काळाची गरज आसा. आनी त्या खातीर घालून दिल्ले नॉर्म्स आसतले तेज्या पद्दतींत आमी फायर सेफ्टी हे खूब मोठ्या प्रमाणांत घेवप हे गरजेचें आसा. आनी ते जर घेतले जाल्यार अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे जावपाक शकना आनी ते इन्सिडंट जावचे न्ही म्हणून तर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत काम करपाक जाय. मागीर आमी जे इन्सिडंट जाल्या उपरांत आमच्या फायर फायटींग किंवा फायर फायटर्स हे थंय वचून लोकांचो जीव वाचोवपा खातीर किंवा प्रॉपर्टी वाचोवपा खातीर काम करता तें बरें आसा. बट ताज्या पयलीं जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स जर आमी घेतली आसत जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्सूय हांगा घडचे ना. आमी म्हाज्या पयलीं उलोवपी बाब डायरेक्टर रायकर हाणें तुमकां इन डिटेलान ब्रीफ दिला. बट हांव मुद्दामून एक 2-3 गजालीचेर फोकस करतलो. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार टोटल प्रॉपर्टी जी सेव केल्या आतां पर्यंत वीच इज मोर दॅन 44 crores ऑफ रुपीजची प्रॉपर्टी आमी सेव करपाक शकले. आनी तातूंतल्यान आमी म्हणटा की ह्युमन लायफ्स आमी जवळपास ड्यू टू फायर इन्सिडंट्स एंड ड्यू टू अदर एक्सिडंट आमी जवळपास 398 लायफ्स हे आमी सेव करपाक शकले. फायर रिस्क अलावन्स जो दिवपाचो उरला तो आमी ह्या फायनान्शियल इयरांत फायर रिस्क अलावन्स हो दिवपाचें कन्सिडरूय करतले. कारण खुबशे फावटी तेजी डिमांड आशिल्ली की फायर रिस्क अलावन्स हो फायर फायटरांक दिवपाक जाय. तोय दिवपाचें आमी ह्या फायनान्शियल इयरांतल्यान ठरयलां. हांव परत एकदां म्हणजे हांव हार्डवर्क करपी कमिटेड आनी ब्रेवरी अशा सगळ्या म्हज्या फायर फायटरांक तुमची फिटनेस ही सुद्दां तितकीच म्हत्वाची आसा. त्या खातीर डिपार्टमेंटांत आपल्या डिपार्टमेंटल स्टाफाच्या फिटनेसाचेरूय गरज दिवपाची गरज आसा. कंटिन्युअसली तुमी जर फीट आसत जाल्यार बाकीच्या कामात तुमी तुमच्या जास्त प्रमाणात तुम्ही लक्ष दिवपाक शकतले. पंजाब नॅशनल बँकेच्या रीण घोटाळ्यांतलो फरार आरोपी हिऱ्याचो वेपारी मेहुल चॉक्सीक बेल्जियम पुलिसांनी अटक केली. मेहुल चॉक्सीक अटक करची अशी विनवणी CBIन बेल्जियम सरकारा कडेन केल्ली. सध्या तो बेल्जियमात पुलीस बंदखणीत आसा. पंजाब नॅशनल बँकेच्या रीण घोटाळ्यांतलो फरार आरोपी आणि एके काळातलो हिऱ्याचो वेपारी मेहुल चॉक्सीक बेल्जियम पुलिसांनी अटक केली. CBIन केल्ल्या अपिला उपरांत बेल्जियम पुलिसांनी ही कारवाय केली. मेहुल चॉक्सीचेर 13,800 कोटी रुपयांच्या घोटाळ्याचो आरोप आसा. सध्या ताका बेल्जियमाच्या बंदखणीत दवरला. भारत सरकारान चॉक्सीक आपल्या ताब्यात दिवपा खातीर विनवणी केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. रेल्वे सिगारेट ओडपी तशेंच गुटखा आनी तंबाखू खावन थुकपी 464 जाणां आड पुलिशेन तालाव मारले. तांच्या कडल्यान दंड म्हणून 46,400 रुपया वसूल केल्यात. पळयात पुराय बातमी. रेल्वेन प्रवास करतना सिगार ओडप तशेंच तंबाखू आनी गुटखा खावन मेळत थंय थुकप कायद्यान बंदी आसा. अशें आसले तरी लेगीत नेम मोडून सिगार ओडपी तंबाखू तशेंच गुटखा खावन थुकपी प्रवाशी सापडटातूच. कायदो कितें आसूं ह्या प्रवाशांक कायद्याचे पडून गेल्ले ना. सिगार ओडपी तंबाखू तशेंच गुटखा खावन थुकपी 464 प्रवाशांक रेल्वे पुलिशेन तालाव दिला. दंड म्हूण तांचे कडल्यान 46,400 रुपया वसूल केल्यात. इतले करूनय प्रवाशी थुकपाचे कमी जायनात. फाटल्या वर्सा रेल्वे पुलिशेन 2,444 जाणांक तालाव दिवन तांचे कडल्यान 2,44,400 रुपया दंड वसूल केल्लो. ह्या चालू वर्सा कोंकण रेल्वे पुलिसांनी वट्ट 464 जाणांचेर गुन्हो नोंद केल्लो आसा. तांचो गुन्हो असो की रेल्वे प्रवास करतना जावं स्टेशनार उबे आसतना
तांणी एक तर सिगरेट मारली ना थंय मेळत थंय थुकल्यात. हाका लागून तांकां गुन्हो नोंद केल्लो आसा आनी तांचे कडल्यान 46,400 रुपया दंडी वसूल केल्लो आसा. गेल्ल्या वर्साक म्हणजे 2024 वर्साक 2,444 जाणांचेर हो गुन्हो नोंद जाल्लो आनी 2,46,400 रुपयाचो दंड तांचे कडल्यान वसूल केल्लो. मेन म्हणजे जे लोक रेल्वेक प्रवास करतात त्याच बरोबर रेल्वे स्टेशनारय बी अशे धुप्रपान जावं थंय मेळत थंय थुकतात. ताका लागून हो गुन्हो तांचेर नोंद करतात. गस्तीर आशिल्ले पुलीस हे तांकां नजरेक आयली म्हणटकीर रोखडेच ते तांचेर हो गुन्हो नोंद करतात. कारण कायद्यान हे दोनीय करपाक स्टेशनाचेर जावं रेल्वेक प्रवास करतना कायद्यान हो गुन्हो थारता केलो जाल्यार तुमी जर मोडलो जाल्यार थारता. आनीक अशे प्रमाणान कोंकण रेल्वे पुलिसांनी मोठे संख्येन दंड वसूल केल्लो आसा. त्याच प्रमाणे मोठे प्रमाणान केसी रजिस्टर केल्ले आसात. कोंकण रेल्वे पुलीस निरीक्षक सुनील गुडलर हांणी लोकांक आव्हान केल्लें आसा की कायद्याचें पालन करात ना जाल्यार कारवाईक समोर वचपाक तुमी तयार रावात आनी दंड भरपाकय तयार रावात. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर. हे आशिल्ले टी टायम बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फातोड मेरेन